Hi viewers, welcome back again on my channel Jason Max. राधे राधे. या न्यूज कशा यूट्यूबारूच पळयल्या आनी हेच्या न्यूजाचे इन डिटेल म्हाका तितले कांय खबरूय बीन ना. पण अशी न्यूज कितें आशिल्ली की एकटो रॉंग सायडीन आशिल्लो, टुरिस्ट आय थिंक, आनी तो पॉलिटिशनाक कितें लिंक्ड आशिल्लो आनी तो शापत सांगपाक लागलो म्हळ्यार ते तीन भुरग्यांनी तिंका अब्यूज केलो या असॉल्ट केलो अशें कितें तरी रजिस्टर जाला केस. आतां तेजे फाटल्यान हो तेंचो कॉन्फरन्स व्हिडिओ आनी मागीर ते सांगता की कोणचे तरी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर या समथींग तेजे लिंक्ड आशिल्ले, पुलिसांनी हिंचे आयकोत ना आनी तिंचेर फॉल्स केस घातली आनी तिंचो एडवोकेटूय बीन सांगता पळय तेंच्यांनी कितें केलें तो क्रायम, तो रॉंग सायडीन येयलो तो क्रायम, आनी तितून भितर पॉलिटिशियन्स इनवॉल्व जाता जाल्यार तो क्रायम. इवन ते पॉलिटिशियनाक सुद्दां लेटर येवंक जाय आनी तेणी जर कसो असो प्रेस करपाचें पळयलां न्ही पुलिसांक जाल्यार तेजी कितें मिनिस्ट्री कितें आहा ती काडून उडोवंक जाय. कित्याक ताजो तो पावर आहा पळय तो असो मिसयूज करूंक शकना. सेकंड थिंग पुलीस कशें आसता तें हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां. कोणाचें म्हाका क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें ना. एसपी सावथाक सांगता आमी तुमकां रिस्पेक्ट करता, तूं एक बायल मनीस आसून तूं बाबा एक सावथ गोवा खंय तरी टॉलरेट करता, खंय तरी कशा रुल्स हे ते रेगुलेशन दवरता आनी खंय तरी तुजो कशा तूं भरपूर जाणां सपोर्टूय करता, हेल्पूय करता. आतां म्हाजे केसी टायमार तुवें म्हाका कितें रिस्पॉन्स दिलो पळय, आमी तिंका ट्रॅकार घातला आजून तुका मेळना, तेव्हा हांवें तुजें आयकल्लेलें. पूण तें एक मॅटर सॉल्व चल बाबा म्हाका म्हाजे पयशे मेळ्ळे परत कोर्टाचे थ्रू. पूण म्हाका तिका कशा थोडे पयशे इन्वेस्ट करपा पडले एडवोकेटा एका दिवपाक. तो म्हाजो मॅटर सोडून उलयता तो जें जालो पळय इन्सिडंट तुमचो कितें म्हणटा तो फातोर्डाचो, जाल्यार इन्वेस्टिगेशन पुलिसांचेरूय करचें जाय. आनी तो PI आसा, कॉन्स्टेबल आसा, PSI आसा, तिंचेर सगळ्यांचेर इन्वेस्टिगेशन करचें जाय. जर पॉलिटिकल इन्फ्लुयन्स आहा भितर आनी ते कोणाचे कॉल्स येयल्लेले हे ते कांयच तो लिपोवपाची गरज ना, सगळें हायलायट करपा जाय. गोंयचे भरपूरशे यूथ आहा ते बेकार आसा, ते जर पुलीस सारकें काम करिना न्ही तेंच्या जाग्यार ते रिक्रूट जावपाक शकता कॅपेबल. हांव सुद्दां एक टायम कसो पुलिशेन सुद्दां वचपाचें चिंतलेलें हांवें कॉन्स्टेबलाक, लायक आफ्टर 10th आय हॅव अप्लायड फॉर अ कॉन्स्टेबल. पूण खंय तरी फिटनेस कमी आसा आनी म्हाका खबरूच ना ते फिटनेस कमी आहा कितें तें. हांव हाय जंप सुद्दां 170 मारतालो, लाँग जंप कितली मारतालो ती याद ना, आनी आय वॉज लायक एथलेटीक कायंड ऑफ पर्सन. सो आमकां ते रिक्रूट करूंक शकना कित्याक कॅश फॉर द जॉब हें गोंयांत चल्लेलें आसा. सो हांव डायवर्ट जाता. सो हांव ते हेजेर मॅटराचेर उलयतां. पुलीस हांवें लास्ट टायम फोंडा पुलीस स्टेशनान सुद्दां एक रॉंग सायडीन पार्क केल्ली ट्रॅव्हलर्स ती कार आनी कंपनीच्या लोकांक सोडपा खातीर. हांवें जेन्ना ताका विचारलें पळय तूं आरे स्पीड ब्रेकरा कडेन कशी तुवें गाडी लायली पार्क केली आनी मातशें फुडें तूं घेवंक शकना आयलो आनी तुका फुडें पेट्रोल पंप आशिल्लो त्या पेट्रोल पंपार घेवन तुमकां देंवोवपाक शकना आयलो तूं त्या शापादा सांगपाक लागलो म्हाका. कित्याक हांव ताका कसो तेणी चक्कर ब्रेक मारलो आनी ती पार्क सारकी मिडल ऑफ द रोड आशिल्ली. सो हांव ताका लागता आयलो आनी म्हाका कितें लागता आयलें मार बी म्हणून हांवें ताका विचारलें. तेजेर तो म्हाका जॅक काडून मारपा येयलेलो. सेम हांवें विदीन लायक 10 to 5 seconds फोंडा पुलीस स्टेशन हांवें इन्फॉर्मेशन दिलें, ते गाडये नंबर दिलो हे ते सगळें दिलें. तेजे मागीर ते पुलिसांनी कितें केलें आसतलें तें बरें म्हाका खबर आहा. तिंका तें धोलामोटी करपाक जाता पूण तेजेर फुडें इन्वेस्टिगेशन करूं नासतलें हें हांव क्लियर सांगता. आनी जर SP सावथाक दिसता फोटींग उलयता जाल्यार फोंडा पुलीस स्टेशनाची फुटेज कितल्या फावटी चॅक कर. हांव भरपूर फावटी येता थंय आनी कंप्लेनी घालता पर्टिक्युलर मॅटरार कित्याक म्हाका तितून भितर इनवॉल्वमेंट करपाचें नाका आसता. भरपूरशे कशा रईस म्हणटा पळय पयशेकार आसता पळय तिंका मोद चड आसता आनी थोडो सोऱ्याचो नेटारूय मोद चड आसता. सो म्हाजी फिरकली जाल्यार म्हाजे हात उखलता. सो हांव इन शॉर्ट पुलिसांक हायलायट करता ती कित्याक क्रायम्स कमी जावं जाय म्हणून. आतां ते फाटोर्डा जालें पळय ते 3 भुरग्यांचें इन्वेस्टिगेशन जावंच जाय. पूण तो जो आशिल्लो पळय तो रॉंग सायडीन जालो तेजेरूय इन्वेस्टिगेशन जावं जाय कित्याक तोवूच क्रिमिनल तितलोच आसा. फक्त रॉंग सायडीन वचोन 200 रुपया फायन पडो जाय ताका. तेणी तो पॉलिटिशनाक फोन मारून शापता सांगतालो पळय तेजो ताका सारकें जेल बीन जावं जाय. मागीर नेक्स्ट फावटी ते पॉलिटिशियन कोण आहा पळय तेजो तो करेक्शन ताका फोन मारपाक ताका दिवपाक जायना या दिसो सुद्दां जायना. सो हांव व्हिडिओ शॉर्टूच दवरता. म्हाजें जर तुमकां कितें वायट दिसलां आसतलें जाल्यार आय एम सॉरी कित्याक हांवें ती मॅटर कितें आहा पळय तो फातोर्डा असॉल्ट 3 भुरग्यांचेर तेजेर इतले व्हिडिओज हे ते पळोवना आनी ताका म्हाका कितें आसा ताका चड इम्पोर्टन्स दिवनूच म्हाका व्हडलेशें हें दिसना कित्याक हांवें पुलिसांक पळयलां कशें कितें काम करता. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.